सध्या IIT जी आसा ती संजीवनी जागे हाडपा अशें म्हणून गव्हर्मेंट म्हणटा. सध्या बोवाळ चालू आसा. तुमचें म्हणणें कितें आसा? म्हाजें नांव चंदा वेळीप. हांव भाटी सांग्या वयलो की हांव जवळ जवळ 1987 उशेर करतालो कळ्ळें. आनी हालींच एक 4 वर्सांनी हें उशेर जें आसा हें सरकारान आमगे बंद करून उडयलें. आनी फॅक्टरी जी आसा ही सरकारान बंद करून उडयली. आनी आतां सरकार म्हणटा की त्या जाग्यार जी आसा चड असो बोवाळ जाल्लेलो आसा की IIT घालपाची कितें. पूण म्हाजो पूर्ण त्या विरोध आसा की सरकारान जर IIT घातली जाल्यार तेजो पूर्ण विरोध आसा. कारण हो एक शेतकरी एरिया आमची आनी जवळ जवळ 400-500 लोक ह्या शेतकरीचेर जगता. आनी हांवूच सुद्दां आमचे फॅमिली सुद्दां ह्या शेतीचेर आज एग्रीकल्चर उशेलाचेर जगोन आज आमी इतली फुडें पावले. आमगे बायले भुरग्यांक सगळें जें आसा ह्या उशेला धंद्याचेरच आमी केलें. पूण आज अकस्मात हो संजीवनी सगळें कारखान बंद करून सरकारान आमचेर शेतकऱ्यांचे खूब अन्याय केले कडेन आसा. आमी सारके बेकार जाले कडेन आसा. आनी हो IIT प्रकल्प हाडून थंय लादपाक सोदता. आमचो पूर्ण विरोध आसतलो. कारण ही जी जमीन जी आसा कितें ही सरकारान एग्रीकल्चरा खातीर दिल्ली, शेतकऱ्यां खातीर दिल्ली. आनी ही IIT थंय हाडपाक सरकार शकत ना. कारण ही पूर्ण जी आसा जमीन जी आसा शेतकऱ्यां आसा की सहकारी जे आसा संस्था ज्यो आसा एका शेअर होल्डर आसा. आनी आमी प्रत्येक जे सभासद आसात संजीवनीचे हे शेअर होल्डर आसा. आनी ते शेअर होल्डर हे जमनीचे मालक आसा, संजीवनी मालक आसात. की सरकार हो मालक न्हू कळना तुका. म्हणूनच आमी संजीवनी जर त्या जाग्यार IIT हाडूंक सोदता. आमचो पूर्णपणे विरोध आसतलो आनी सरकाराक आमी सोडपाना. कारण आमची मालकी हक्कां आमकां ती कोर्टां वचपाक वडोवंक शकता, हायकोर्टां वडोवंक शकता. आमी मोठी आंदोलन करतले आनी IIT जो प्रकल्प आसा हो कसोच त्या जाग्यार आमी हाडून दिवपाना. हांव सांगूंक सोदतां की जर सरकार त्या जाग्यार संजीवनी जाग्यार जर दुसरें कितें आमकां शेतकऱ्यांच्या हिताचो, शेतकऱ्यांच्या बरे फायद्याचो कितें जर दुसरो प्रोजेक्ट हाडटा जायत की आमचो तांकां विरोध ना. पूण IIT सारके प्रोजेक्टा आमगे विरोध आसतलो. आनी जे शेअर जे आसात आमगेले कितें त्या शेअराचो वेल्यू जो आसा तर एक डबल 5 लाख 10 लाख जर प्रत्येक शेतकऱ्याक तर दिता कळ्ळें तुका. आमचो तांचो विरोध ना. पूण आमगेलें जें कितें कॉम्प्रोमायज आसा शेतकऱ्यालें तें कॉम्प्रोमायज करूनच सरकारान थंय कितें तरी दुसरें हाडपाक जाय. नाल्यार आमी तो तेजो पूर्ण विरोध आसतलो. कारण नाल्यार एक तरी संजीवनी थंय नवी दुसरी चालू करपाक जाय. कारण आमचें जें पोट जें आसा आमी जे शेतकरी आसा त्या संजीवनीचे येवपर्यंत जगलेले आसा आनी आपण आमी जगपाकच जाय. तूं सरकाराक सांगपाक कितें सोदता? हांव सरकार इतलो सांगूंक सोदता की जी IIT जी हाडूंक सोदता कळ्ळें तुका की IIT आमकां नाका थंय कळ्ळें तुका. आमकां आमगेलो जो कितें वेवसाय आसा एग्रीकल्चरा बद्दल जें कितें आसा आमकां जें कितें बेनिफीट मेळटलें कितें असो प्रोजेक्ट जो आसा तो आमी थंय हाडल्यार जाता कितें. पूण IIT सारको जो प्रोजेक्ट हाडलो ह्या शेतकऱ्याक तेजो कांयच फायदो मेळपाना कळ्ळें. खंयचोच फायदो मेळपाना. हो भायलो कितें गोंयच्या भायल्या लोकांक तेजो फायदो मेळटलो. सरकाराक सांगूंक सोदता की जी बंद पडलेली जी संजीवनी आसा ही परत चालू करची. आनी शेतकऱ्यांक जो आसा कितें जें कितें आज बंद पडलेलें आसा तेजे उदरनिर्वाह जो आसा शेतकरी करताले तशेंच पोट चलतालें. तो संजीवनी चालू करून आमकां तेजेर पोट चलोवपाक दिवचें. म्हाजें नांव हर्षद श्रीकांत प्रभुदेसाय. आमी पेपरांनी वाचता की शुगर फॅक्टरीच्या जाग्यार IIT येता म्हणून. पूण प्रत्यक्षांत आमी सभासद तिजे आजून आमकां हेजी कल्पना कांयच ना. आनी आमी थंय जर IIT येता आमचो एकच विशय आशिल्लो आमकां आमची संजीवनीच्या जाग्यार संजीवनी म्हणजे साखर कारखानो किंवा इथॉनॉल प्लांट उबो जावन गोंयचे शेतकारां थंय ऊस हाडून क्रॅश करून तेजे बेनिफीट मेळपाक जाय आशिल्लें. आनी गोंयची ऊस शेती टिकपाक जाय आशिल्ली. आमकां IIT येता हें वाऱ्या वयलें म्हणजे ह्या सरकाराचें सगळें डुबटप्पी धोरण आसा तें सरकार उलयता ते प्रत्यक्षांत. आनी केन्ना अशें पेपरार येता तांकां विचारलें ते म्हणटा पेपर कितें दिता. आतां पेपर कितें दिता जाल्यार तुमी उलयनासतना दिता काय कितें असो एक आमचे फुडें म्हणजे सामान्य नागरिका फुडें प्रश्न पडटा. प्रत्येक गोश्ट तेंची दुटप्पी धोरणां आज जें उलयता तें फाल्यां उलयना. आनी आज ही कॉपरेटीव सेक्टरांतली जमीन सरकार इतल्या वर्सां ही फॅक्टरी चलयतालो. आमकां शेतकारांक एकठांय करून विचारलें ना बाबा ही सरकाराच्यान चलोवपाक जायना तुमी चलयता काय कितें.
गोंय अजून वासपूस केल्लो ना आनी थंय हांगा IIT हाडटा आनी कितें हाडटा असो बोवाळ करीत आसा। IIT हाडपा आमचो प्रखर विरोध आसा। पयलीं तेणी आमचो शेतकारांचो विशय सोडोवचो। गोंयचे युवा तरणाटे जे आज भरपूर जमीन पडंग आसा गोंयांत आनी गोंयचे जर एनवायरमेंट राखून दवरतले जाल्यार शेतीची पर्संटेज वाडपाची गरज आसा। ती जर जातली जाल्यार हेणी इथॉनॉल किंवा साखरे पर्याय वेवस्था हांगा गोंयांत करपाची गरज आसा। ती केल्या शिवाय आमी तांकां खंयचेच हेका हें करचें ना आनी आमी हेजे खातीर फुडें आमकां न्यायीक लढो दिवचो पडल्यार सुद्दां न्यायीक लढो दितले, कित्याक सहकार क्षेत्रांतले आनी शेती खातीर आनी गोंयची सुंदरताय एग्रीकल्चर टिकोवन दवरपा खातीर कितें करचें पडटलें तें करतले। सरकाराचें योग्य धोरण ना, दुटप्पी धोरण आसा, शेतकाराक वाऱ्यार सोडलेलो आसा। तेन्ना हे IIT हे त्यो खबरी आमी पयलीं आयकोचे ना। पयलीं तेणी आमचो विशय सोडोवचो गोंयकारांचो आनी मागीर तें फुडले कितें तो विचार करचो। हांव सिमो एक जेवणा केवणा एक शेतकरी शुगर केनाचो। हांव सरकाराक एक जाग दिवपाक सोदतां की आमी सांगत आहा सरकाराक की जी आमची शुगर फॅक्टरी आहा ही एक शुगर फॅक्टरी करची ना जाल्यार एथोलीन प्लांट करचो हे सरकारा कडेन मागणी आमची चालू आसा मागोवप। आनीक दुसरी गोश्ट आतां ती आमी आयकलां की IIT कितें शुगर फॅक्टरी हाडटात, शुगर फॅक्टरी जमनी हाडटात तेन्ना ती IIT शुगर फॅक्टरी जमनी हाडची न्हू, कारण ती शेतकरी सभासदांची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकरान ही शेतकऱ्यां खातीर दवरल्या आनीक भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवा खातीर ती दवरली आनी शेतकऱ्यांक हीत जगोवचें हें सरकारा कडेन म्हणजे कळकळीची मागणी आहा, विनंती आहा सरकाराक की माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक की तेणी ती फॅक्टरी कशी करची ती आनी तेच जमनी करची तीच, कारण शेतकऱ्यां जमीन ती सहकार एकठाची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकराक सहकार एकठाची जमनी खाला ती IIT बी आमकां कांयच नाका आनी IIT समज घालपाचो प्रयत्न जाल्लो आहे। एका आनी घरांतले घरभर शेतकरी उडोवन ते जमनीर येवन थंय रावपाची तयारी आसा, म्हणजे न्हिदपाची तयारी आहा, स्ट्रायक करपाची तयारी आहा। इतल्याच सरकाराक कळकळीची विनंती। सध्या IIT जी आसा पळय ती सध्या संजीवनी जाग्यार हाडपाक सोदता गव्हर्मेंट असो सध्या बोवाळ चालू आसा। तुमचें म्हणणें कितें आसा? सरकारी IIT जे संजीवनी जाग्यार हाडूंक सोदता म्हाका दिसता ह्या शेतकऱ्यांचे एक अन्याय करता। ही सहकार क्षेत्राची संजीवनी म्हणजे जमीन म्हणजे सहकार क्षेत्राची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकरान एक लोकांक एक बरो उद्योग धंदो मेळचो आनी लोकांची म्हणजे शेती वाडची, साकार गोंयांत तयार जावची एक भाऊ हे सपन दवरून एक 1972 सुमार तें संजीवनी स्थापन केली, जमीन घेतली आनी ही सहकार क्षेत्रांत दिली। आयज जर सरकार जर ते जमनी जर हें IIT हाडपाचो जर जाता, हांव बी सोशल मिडियाचेर आयकतां, सगळ्या हांव पळयतां की IIT जमीन हाडटा अशें म्हणून आमकां आयकों येयले कडेन आसा। एक्झॅक्ट म्हाका कितें जालें तें खबर ना, पूण लोकूय बी उलोवपाक लागले आनी मिडियाय बी उलोवपाक लागले, कोण कोण अशें आसा। पूण जर तर ते जमनीचेर तर IIT तर हाडपाक सोदता जाल्यार आमगेलो हुस्कारालो वस आमगेलो कंप्लिटली विरोध, कित्याक ही सहकार क्षेत्रांत जमीन ही शेतकऱ्यांची जमीन, ही शेतकऱ्यां खातीर केल्या, उसा खातीर केली सहकार क्षेत्रांची ही जमीन ही तांकां सोंपोवणी म्हाका दिसता तरी IIT हाडपाची म्हाका जाल्यार आमगेलो जाल्यार शेतकऱ्यांचो म्हाका जाल्यार तो विरोध। कारण हे शेतकरी खूब त्रासां पडले कडेन आसा। संजीवनी हितूंतली सरकारान चलोवपाक घेतली तेन्ना सावन ही लॉसां पडली। जेन्ना सहकार क्षेत्रा कडेन चलताली ती बरे प्रमाणांत चलताली आनी सहकार ताका जेन्ना शेतकरी म्हणून जेन्ना चलयताले तेन्ना वेवस्थीत ती सरकारान जेन्ना घेतली तेन्ना सावन इल्ली तेजें करप्शन जायत घेत गेली। ही संजीवनी बंद करपाक शेतकऱ्यांचो अजिबात हातभार ना, फक्त हे जे कोण सरकारान भितर प्रशासक जे कोण नेमलेले तेंची हे करप्शनाचेर ही संजीवनी बुडपाक गेले कडेन आनी ही संजीवनी तेणी बंद उडयले कडेन।